किर्तन 16. सर्वेस्पोर म्हजें दायज. म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरणां येता. सर्वेस्पोराक हांव सांगतां, तूंच म्हजो सोमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. देशांतले बागेवंत श्रेश्ठ मनीस, तांचे थंय म्हजो सगळो संतोश. परक्यां देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात. पिवनार्पणाचें रगत हांव तांकां केदींच वचचो ना. तांचीं नांवां म्हज्या वोंटांचेर केदींच घेवचो ना. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अद्रश्ट. मेज मापाची दोरी म्हजे पासत सोबीत जाग्यार पडली. खरेंच उत्तम म्हजें दायज. म्हाका बूद दिता त्या सर्वेस्पराची हांव स्तुती करतां. रातचें लेगून म्हजें काळीज म्हाका शिकयता. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो संतोसता, म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सोडचो नाय, तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख.